Polem residents are troubled over public drinking and litter just 150 meters from the checkpost. Residents complained that they are facing daily harassment and health hazards due to unchecked public drinking and garbage dumping along the roadside. Locals accuse many truck drivers and outsiders who park their vehicles of consuming alcohol by the roadside, leaving behind piles of empty liquor bottles, plastic glasses, and food waste. The situation has worsened with a wholesale outlet in the vicinity. वाटेर बेजात न्ही लोकांक येवचे वाट ही आमगेली आतां सद्दां उडयता बाटले हांगा हय सद्दां येताय पिताय रस्त्यार मद्दी दवरताय आनी थोडे कडेन फातरूय दवरताय फातर घेवन बसताय आनी मागीर त्यो पिताय आनी थिंगा उडयताय वयताय ते आतां अशी ह्यो बाटले आसा पळय अशें करून उडयन दवरला सगळे तुमी दिनभर चालूय आमगेलें म्हणल्यार येताय न्ही गोरवां कितली येताय ह्या वाटेन तांकां फाटले खाली त्यो बाटल्यो फुटल्या तांकां काजी भरूंक शकताय न्ही सो तुमकां कितें डिमांड आहा तुमचो म्हणजे इतलें ह्या रस्त्यार बसून जाल्यार आमी बेजार ना आमकां 3-4 वर्सां जाली म्हळ्यार हो जो रोड आहा पयलो इनकम्प्लीट आहा आतां लोक कितें करताय सकाळ सकाळ फुडें सोरे बी येवन पिवपाक बसतायत आनी पिताय आनी बाटली तेमचे चिप्स आनी कितें कितें खावपाक सगळी हिंगाच तेमी ओडून वयताय वयल्यान कितें करताय काय म्हणल्यार एक आनी दोग जाण बसनाय एके फावटी बसल्यार हिंगा 30-40 लोक अशें करून लायनीन बसून उरताय प्लस तेमी हिंग कितें करताय एक नंबर टॉयलेट बी हिंग रस्त्यारच करून वयताय म्हळ्यार आमकां ते एकदम वीट अशें येता म्हणजे डेली सकाळ फुडें येता तेन्ना आमकां ते सगळें पळोवपाक पडटा आनी कितले फावटी लोकांकय सांगलें आमी तेमकां की तुमकां बसनाका हिंगा कित्याक तुमकां बार आहा रेस्टॉरंट आहा थिंग वचून बसताय बट तेमी आयकना आनी वच रोडाचेर येवन बसताय तेमी रातचे जाल्यार रातचे बसताय सो एक ते आमचे खातीर अनसेफ हे आहा आनी वयल्यान खुबसो चिकोली तेमी करून वयताय म्हळ्यार आमी म्हयन्या 1-2 फावटी आमकां क्लीन करपाक पडटा पुराय रोड कित्याक काय तेमी बाटल्यो आनी कॅन आनी तेमी चिप्स आनी सगळे ते ओडून वयताय सो आमचे इतलें की रस्तो क्लीन उरपाचो सगळ्या खातीर. Women are feeling unsafe due to the roady behavior of the drinkers. Worse still, some of these individuals have been seen defecating in the open after drinking, turning the area into a public toilet and health hazard. आनी अशे बायलो बी येता या गोरवां बायलो पयर बायल मागीर आवटेन येता न्ही एकालो फाटोफाट धांवट गेलो न्ही बायल सकयल पावल्ली तरी ती धांवली मागीर एका पिन तो तायट जाल्लो फाटोफाट गेलो न्ही तुमी हेची कंप्लेन बी कोणाक केल्ली कंप्लेन केली ना कंप्लेन करता कशें आमी भायर ते तेमगे थिंगाच्यान घेताय वयर येताय ते तेजे कडेन काय उलोवपा ना सारकें आनी कितें जाता केन्ना बायली बी आमगेर कोणी येता नाल्यार मम्मी येता सो ते अनसेफ हे दिसता आमकां. Like, subscribe and get notified.